बरी सांज बागता जिनी रोदां रावल्या कडेन सरावारांत ती गोण आसतात आमच्या फ्रिगेजेंत कोंकणी समुदाया खातीर सेवा दिल्लेली मानेस्त आल्फ्रेड पेरेरा आनी मानेस्तीन नॅन्सी पेरेरा अपूर्बाची काजारी जोडी फाटल्या 6 वर्सां ह्या कुवेटांत तांची जिनी रोदां तांणी जरयली आनी आतां पाटी गांवाक वेच्या वाटेर आसात तांकां आमी बरें मोगवंक आशेता मानेस्त आल्फ्रेड पेरेरा हाका मानेस्तीन रिना मातायसना हांगा आल्तारी मुखार हाडचें आनी तांकां सांगात दिवचो आनी मानेस्तीन नॅन्सी पेरेरा हिका मानेस्त किरण गोंजाल्वीस हाणें ह्या आल्तारी मुखार हाडना तांकां सांगात दिवचो. कुंदापुर बायंदूरचो मानेस्त आल्फ्रेड मेयाच्या 12 तारीखेर 1982 पयले फावटी कुवेटाच्या तळार पांय तेंकलो. तशें म्हणटाना 37 इयर्स ह्या 30 आनी 7 वर्सां ताणें बरें कमयलें आनी जावं तो बरो एक क्रिकेटर ओपनिंग बॅट्समॅन जर बॅट घेवन गेलो तर अकरेच्या बॅट्समॅना सांगता ताणें पाटी फेविलियनाक येवचें घरा भितर घर सजोवचें सांगतास नवे इलेक्ट्रॉनिक्स या इलेक्ट्रीक कितें हाडणं नवे प्रयोग करचे सांगतास स्वादिश्ट जेवण रुचीचें काणकोपणां करचें ताचे हव्यास जावन आसात. तर तुमच्या मदीं स्पर्धेर एक सवाल उठला ताणें फुरगेचे खातीर कितें केलां नेमून सगळे गोपित खरी एक फुरगेच घर हांगासर मिसाळांत भायर येता आसतना तांच्या वळखीच्या लागीं इश्ट मंत्र्या कडेन उलोवंक आशेतात पूण हें मानेस्त आल्फ्रेडाक आडवरलां. ताणें मीस जाल्ले ते क्षण काणिकेचे पयशे लॅक करूंक वचूंक जाय पडटा. तो जेन्ना हे सेवा करूंक लागलो तेन्ना ताच्या उपरांत काणिकेंत चड आनी चड पयशे पडोवंक सुरू जाले. तशें म्हणटाना पयले फकत काणिकेचे पयशे लॅक करूंक 20 मिनटां लागतली उपरांत 22 मिनटां लागतली म्हणून जाणाऱ्यांनी आमकां कळयलां. लॅकांत तो मस्त मुखार आनी सारके लॅक दिवच्यात शातिवत म्हणून ते आमकां कळून आयलां. ताच्या लॅक पाकांत काल चड सुवाय केदळ उणें जावंक ना. ताच्या ह्या अपूर्बायेच्या सेवे खातीर आमी ताका देवबरें म्हणटा आनी ही वांकणची दिल्ली सेवा दिल्ल्या खातीर आमी ताका मान बागयता. ताची पत्नी श्रीमती नॅन्सी पेरेरा ती 1990 जुलय म्हयन्यांत ती हांगासर आयली. तुमकां उगडो सांगूंक पुरो एक बेजाराची गजाल 1919 ती येवन 1 म्हयनो भरच्या पयले सद्या मी आयिल्लो. ह्या सद्दां आयिल्ल्या वरवीं तिका डबल धको एक ती हांगासर सेटल जावना 1 म्हयनोय जावना दुसरो धको जावन आसा. तिका जाल्यार एकाच म्हयन्या भितर तिका एक ल्हानशें काम मेळ्ळें आनी ऑफिसांत तिच्या मेजाच्या ड्रॉवरांत 300 दिनार दवरून लॉक करून आयिल्ली. दुसऱ्या दिसा सद्दां आयिल्लो. येदोळी ते 300 दिनार तिका फाटी मेळोंक ना जाल्यार तिणें 28 वर्सां जावन ती सावी सांबाळून दवरल्या आनी ती गांवाक फाटी येवच्या तुर्तान आसल्यान ती सावी अर्ध्या मोलाक म्हणजे 150 दिनार दिवंक ती तयार आसा. ती शिक्षकाची टिचर मास्टरांची दो कशें शिकपाक ती हुशारकाय गी तशेंच तिच्या माय फिरगजेंत ल्हानपणांत जावन सोडलिटी गायनांत आनी इतर चटवटिकांत मेतेर जावन तिची सेवा तेय दिल्या आनी ती सक्रीय पात्र तिणें तिच्या माय फिरगजेंत घेतला. कुवेटाक आयिल्लेच कुवेटांत तिणें फिरगजेच्या थोड्या चटवटिकी पात्र घेतला आनी कोंकणी गोंयार जेन्ना तें सुरू जालें तेन्ना आज पर्यंत तिणें तिची सेवा दिल्या. सांगात इंग्लीश गोंयारांत तिची सेवा तिणें दिल्या. ह्या अपूर्बायेच्या काजारी जोड्याक एक अपूर्बायेचें चेडूं भुरगें रिया प्रस्तुत ते अमेरिकांत रोबोटिक्स इंजिनियर जावन वावर दिवन आसा. ह्या कुटुंबांत सादेपण कालतेपण आनी उदारपण हेंच आमचें व्हडपण. कोंकणी समुदायाक दिल्ल्या सेवे खातीर तांकां आमी वाखाणटा शाबासकी पटयता आनी तेंच्या
निवृत्त जीवनांत तांकां सर दादोसकाय सर समाधान तांकां लाभो दी आनी तांचे सर सदां आनी तांकां जैत लाभो दी म्हणून मागोन हांव म्हजी 2 उतरां आखेर करतां. देव बरें करूं. आता 2 उतरां आमच्या बिगार बापाक हांव. Dear Alfred and dear Nancy, on behalf of all of us here, not only those who are gathered here, but the entire parish, we want to say a big word of thanks to you for all that you have been and you have been doing for this parish, helping in the counting, singing in the Konkani choir and also in the GLC. And as you leave this parish with fond memories, we assure you of our prayerful support and we ask God to keep you all blessed always as a wonderful family. Thank you very much. देव बरें करूं. म्हाका दिसता तुमकां ट्रान्सलेशन नाका म्हूण दिसता. देव बरें करूं फादर. तुमी तुमचो ह्या दोगांयकी उपकार बोडल्याक आनी तांकां उल्हास केल्याक हे कोंकणी समुदाया तर्फेन आभार मानून आल्फ्रेड मानिस आल्फ्रेडाक फुलां तोऱ्या अर्पिता बिगार बापो फादर ब्लॅनी आनी तुमी तांच्या सांगात रावचें. आनी मानिस तेनं नॅन्सीक फुलां तोऱ्या अर्पिता फादर नॉयल. नॅन्सीची बोगनाव नॅन्सी. आज आमकां सन्मान केल्ल्या कोंकणी समुदायाचो आमी उपकार बावडटा. ही फिरगत आमकां चड मोगाची. ह्या फिरगतींत वावर करत्या सर व्यासाकांक आमी बरें मागता आनी तांच्या वावरांत देव तांकां आशिर्वाद दिवं दी म्हण मागता. ह्या गांवांत आमी इतलीं वर्सां देवान आमकां आशिर्वादां दिल्ल्या खातीर आमकां सर्व बरें केल्ल्या खातीर ताका आमी काळजांतांव उपकार बावडटा. काळजांतांव नर्गां दिता आनी मुखारी तसो देव आमकां सांबाळटलो म्हूण तिरपात येता. तुमकां सर्वांक बरें मागता. थँक्यू फॉर द ब्लॅनी एंड फॉर द नॉयल फॉर युअर ब्लेसिंग्स. देव बरें करूं. देव बरें करूं. श्रीमती नॅन्सी तुमकां आमच्या कोंकणी समुदाया तर्फेन मोगाचो आदेश मागता. देव बरें करूं.